म्हजें नांव सिंथिया आल्मेडा, हांव मोरजेसून येयल्या. म्हाजो चेडो सेमिनारीन आसता आनी ताका रॅशिसाची पिडा जाल्या, म्हणजे रिंग गार्डाचे. ताका ट्रिटमेंटाक लागून हांव सेकेंड चॅकअपाक लागून ताका हाडून गेल्लें सेमिनारींतल्यान. आनी भायर सरतना ताका हांवें चेड्याक चेडो म्हाका म्हणूंक लागलो, मामा मोबायल दी. इतल्यान हांवें तो आलार्म लावन दवरलेलो ते तेसाक लागून. आनी तेचे उद्देश म्हाका उगडास येयलो कितें तेसाचो टायम जाला. हांवें म्हणलें बाबा म्हटलें मातसो राव, तेस स्टार्ट जातलो. आनी आमी सेमिनारीन पिला, सेमिनारींतल्यान भायर सरत तें म्हापसा पावसर आमी तेस केलो, आख्खो तेस केलो. आनी थंय पावन 5 मिनटांनी तेस काबार जावन ब्रादरीचें ब्लेसींग घेतलें. आनी थिंगाच्यान आमी परतून भायर सरले हांव सेमिनारीन येवपाक. पोरवोरी पावून थिंगा सिग्नल पडलें, स्टॉप सिग्नल पडलेंतल्यान थंय स्टॉप जावन आमी आमचे कुशीकूच तेकोन सारके 2-3 गाडयो एकदम फास्ट येवन सारक्यो इतल्यो हें जाल्यो कितें सारक्यो हें जाल्यो थिंगा धुंवर भायर सरलो. म्हाका इतलें भिरांत दिसलें. हांवें त्या ड्रायव्हराक बाबड्याक म्हटलें, बाबा म्हटलें आमची गाडी काड, आमचे गाडीक म्हाका सांग आग पेट्टा कितें जाता म्हाका सोजमना. तो म्हाका म्हणलो आमी खंय काडू, फुडें कदंबा आहा, फाटल्यान गाडयो आहात. तितल्यान सिग्नल स्टार्ट जाले उपरांत गेले उपरांत म्हाका म्हणलो, बाय मला आमचो टायम बरो आहालो, नाजाल्यार मला आपूण आपणान चिंतलेलें. मला लागलो म्हणजे तेच सायडीक गॅप आहा पूण गाडी ते सायडीक काडटा. हें जालें तेच्या मनान म्हणटा आपणाचें कितें जालें आसूं म्हणून म्हटलें म्हणटा आपणें दवरलें, नाजाल्यार ते गाडयेन आमी तिगांय काबार जातलीं जाल्यार. आयज म्हणटा हांव ह्या तेसा उद्देशी आमकां एक म्हणजे नवें जिवीत मेवलें. म्हाका जेजू कालचंतन गोर करता नीन वचता म्हाका काडटा जेजू. दुसरी गोवाय की म्हाजी चेड्याक इतली रॅशीस जाल्ले म्हाज्या, हांव सारकी बेजार जाली खूब म्हणजे खूब. ताका न्हू सेमिनारीन आहा तो इतलो ताका न्हू खाजत जाली, तो शितवी ताच्या दिसांक लागना आहलें. हांवें ब्रादरीशीन मागलें, ब्रादर तेजे पासून माग म्हटलें. हांवें ब्रादरीन तेजे पासून मागलें. ब्रादर म्हाका म्हणलो भियेनाका, हांवें ते रिंग हाड म्हणूंक लागलो. आनी आयज तेची पिडा तेची आयज एकदम सारकी क्लीन जाली. आनी आयज बरो आहा म्हणून हांव जेजू कालचोन तुका आर्गां दीन वासवाक दिता. तशेंच हांव सगल्यांक तुमच्या लागीं मागता, म्हजे चेडो सेमिनार आहा तेचे पासून ताका मागण्यान तुमच्या दवरा म्हणून. देव बरें करूं. Praise the Lord. Hallelujah. Every day सारखे 3 माझी मागणी जाता युट्यूबाचेर. सगळ्यांनी जॉईन जावपाक जाय. आतां त्या भयणीन उलयला तेच मागणे, 3 मागणे ब्रदर विल्सन रिबेलो मारलो युट्यूबाचेर. तुमकां येतले लिंक सारखे 3 सुरू जाता. आनी सबस्क्रायब करा, तेन्ना ऑटोमॅटिकली मेसेज येतले. ओके, सगळीं जॉईन जावंक जाय. ओके ना? प्रेज द लॉर्ड.